सोर तुका वंदिता, गीता गायनानी तुका आमी हसिता. मंदिरात भितर सोर तुका वंदिता, गीता गायनानी तुका आमी हसिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. या हप्त्यांत ब्रेस्तार आमी 14 जाग्यांनी मागण्या गेल्ल्या आणि गेल्ल्या कुटुंबापैकी एका कुटुंबाक आमी गेल्ल्या वेळार ती आवय आणि त्या कुटुंबांत तिची सून ती मागण्यात आसात. केदाळ्या मागण्याक येतात, विनवणेच्या मागण्याक येतात आणि ती आवय आपल्या पुता विशयान खंत काडटा. पुतान जागो काण गेला, पूण तो जागो काण गेल्ल्या दिसता न्हू ताका बरें ना, बरकत ना. आणि केतना तो त्या जाग्यार वचून घरा फाटी येता, तो उसांबळ जाता आणि तो रागार जाता आणि तांच्याकडे लढाई करता, झगडें करता. देखून परच्या ब्रेस्तार म्हाका अवकाश मेळ्ळो ताका मेळोंक. आवय सांगता, ताच्या बायले सांगता ताका हें मेळ्ळो आणि तो म्हाका म्हणटा, हांवें सांगच्या पयलेंच तो म्हाका म्हणटा, म्हाका देवाचेर भरवसो आसा फादर, हांव देवाचे उपादेश सारके पाळटा, देखून म्हाका कांय भंय ना म्हणालो. म्हाका देवाचेर भरवसो आसा आणि हांव देवाचे उपादेशच जाना आणि हांव ते पाळटा, देखून म्हाका कांय भंय ना म्हणटाना हांवें सांगलें देवाचे उपादेश पाळल्यार मात्र पावना म्हळें हांवें. तो म्हाका दोळ्यासून पळोवंक लागलो. देवाचे उपादेश पाळल्यार मात्र पावना. मागीर हांवें ताका बायबल उक्तो करून सांगलें, लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 18 एक ग्रेस्त तरणाटो जेजू सरची येता आणि म्हणटा, सोसान जिवीत जोडीचे तर हांवें कितें करीचें? जेजू म्हणालो, कितें करीचें म्हजे लागीं सरताय, उपादेश तूं जानाय. आनी ते उपादेश कितें म्हणलें ताका सांगता. आनी तो तरणाटो म्हणटा, हे सगळे उपादेश हांवें पाळल्यात, ल्हानतावन हांवें पाळल्यात, तर आनी कितें बाकी आसा? त्या दाळा जेजू ताका म्हणालो, उपादेश तुवें पाळल्याय जावं पुरो, तुवें करचें एक आसा, जे कितें तुजे कडेन आसा सगळें वीक, दुबळ्यांक दी आनी हे म्हजो पाटलाव कर, तुका ससन जिवीत मेळटलें. देखून सबार जण चिंतात, 10 उपादेश हांव जाना हांव पाळटा, इगर्जेचे उपादेश हांव जाना हांव पाळटा, मालगड्यात हांव कितें सांगलां तें हांव पाळटा. पण ससान जिवीत जोडी जे तर भावा भयणीनो, तुजो आनी म्हजो पयलो उद्देश जायचे देव आनी देवाचें रास. आतांच आमी उलोवन आसल्या भाऊ डॉक्टर संतोष आनी हांव भाऊ हजबंड, जेतना सत तुका आनी म्हाका उगडापें जाता भावा भयणीनो, आमी संवसाराक लाभदाना, संवसाराच्या खंयच्याय जाग्याक लाभदाना, खंयच्या आस्तेक लाभदाना, अधिकाराक लाभदाना, संस्थाक लाभदाना, खंयच्या या पंगडाक त्या पंगडाक आमी लाभदाना. तशें म्हणटा डॉक्टर संतोषान म्हाका सांगलें, 6 वर्सां पयलें ताणें पयले फावटी आयकलें की पास्टर शेखर कल्याणपूर ताजे तावन देवाचें उतर आयकतना पास्टर शेखर कल्याणपूर ताणें म्हळें की पयलीं हांव सगळ्यांक न्यू लायफाचे मेंबर करतालो, पूण आज हांव सगळ्यांक जेजूक आपणाक, जेजू अशी येवंक, जेजूक स्विकार करूंक तयार करता म्हणालो की एक न्यू लायफाचो भाऊ. पयलें सगळ्यांक हांव न्यू लायफाचे मेंबर करतालो, पूण आज म्हाका सत उगडापें जाल्ल्या उपरांत हांव कोणाक खंयच्या पंगडाचे मेंबर करिना, सांदे करिना. आज हांव वावुरता देवाचे उतार दिवन सगळ्यांक जेजूचे सीस करूंक. पळया न्ही भावा भयणीनो, आज तेंच चड गरजेचें. देवाचे उतार आज तिनूय वचपांनी तुका आनी म्हाका तेंच करूंक आपोवणें दिता. देखून हांव त्या कस्ताचो ह्या कस्ताचो म्हणलें चिंताप नाका, हांव त्या पंगडांत ह्या पंगडांत आसा म्हणलें नाका, हांव ताच्या मागण्याक हाज्या मागण्याक येता म्हणलें नाका. कोण आमकां जेजू थंय भद्र दवरता, जेजूच्या मोगांत ताच्या एकवटांत उजवाडांत कुरपेंत आमकां थीर करता, थंयसर आमी सांगता मेळया. कोणी ते जावं दी भाव, कोण जेजूक वळखल्यात, कोण आमकां जेजू सरशी व्हरता. देखून ह्या खातीर आमी जियेत आसतना सबार अडकळ्यो आमकां येतात, सबार आमकां बेश्टायतात, सबार जाण आमकां वसा नाका म्हणटात. जेजूच्या काळार ताच्या शिसांनी जेजू सरशी आयिल्ल्या भुरग्यांक आडयल्ल्या बरी,
बेश्टायल्या बरी आमकां बेश्टयतात आडयतात पूण जेजू आज परत तुका आनी म्हाका आमकां सांगता भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा तांकां आडयनाकात कित्याक तांचें जावन आसा सर्गीचें राज देखून जेजू सरशीं येवंक भियेनाकात भाव भयणीनो जेजूक स्विकार करूंक तुमी भियेनाकात आनी कोणी बेश्टयतात या आडयतात तर तांकां लोटून तुमी येया सांगून येया जेजून म्हळा आडयनाकात आमी वता जेजू सरशीं जेजूक स्विकार करून जेजूचो आदार मागून म्हणून सांगून धैर्यान आनी चड जेजूक आमी लागीं सरया जर तर आमच्या संवसारी राटावळी वरवीं आमच्या जबाबदारी वरवीं देवाक दिवचो स्थान मान आमी ह्या संवसाराक दिला आमच्या कामाक बिझनेसाक दिला या खंयच्याय व्यक्तीक पदवेक अधिकाराक दिला या आनी खंयच्याय आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांक दिला तर देवा लागचें बक्षाने मागया आनी एकामेका लागचें बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव कुवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो आमेन सोमिया काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सर्गीच्या भोवमोगळा बापा तू आमचो देव करो देव एक देव नीज देव आनी आमी जावन आसा तुजी भुरगीं सगळे आमच्या काळजान मनान सगळ्यान आनी आत्म्यान तुजो मोग करूंक आनी आमच्या जिवितांत तुका पयलो स्थान मान दिवन तुका मानता तसलें जिवीत जिवंक तुज्या पुता जेजू मुखांत तुवें दिल्लें तें उतार आमी स्विकार करून त्या उतरां प्रमाणे तशेंच तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन कुरपेन एकवटांत जावन एकवटांत आसूंक ह्या पवित्र बलिदाना मुखांत तूं आमकां फावो कर हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी द्वितीय नियम पुस्तकांत हांव वाचप
आवासवार सो वोळू 2 तावन सो. तूं तुजो पोतू आनी तुजो नातू तुमची सगळी जिणीभर सोरेस्परा तुमच्या देवाक भियेवून चलच्यात जाल्यार आनी ताचे सोरू उपादेश आनी कायदे पाळशात जाल्यार तुमकां लांब आवक लाभतले. देखून इस्रायला आयक आनी ते पाळूंक सतराय घे. अशें सोरेस्परा तुज्या पुर्वजांच्या देवान आपूण तुका दितलो म्हूण बसायिल्ल्या दूद आनी मोव वळतल्या देशांत तूं समृद्ध जातलोय आनी तुमी संख्यान भोव चड वाडतल्यात. आयक इस्रायला, सोरेस्पोर एकलोच आमचो देव. सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सत्तेन सोरेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. ही आज हांव तुका पोरमायतां ती उतरां तुज्या काळजांत कोंचोवन दवर. देवाचे उतारये. देवाचे व्हड उपकार. तू संसार हो थोड्याच दिसाचो वैभव तो. राजवटी पदवी तुका नाका, राजवटी पदवी तुका नाका. आसमानी हिरवे सोनी नाका, आसमानी हिरवे सोनी नाका. पाठ कर संसारात पाठ कर. पयस कर देवसारा पयस कर. एब्रेवांक पत्र अवास्वार 7 वाक्य 23-28 म्हणचे. आदल्या करारान सबार याजकाची गरज असली, कित्याक ते मरताले. देखून आपले याजकपण फुडें व्हरूंक एकल्याक जायनासले. पूण देजूचे याजकपण शाश्वीत बाळटा, कित्याक तो ससना जियेता. तसे आसतना आपणा मारिपा देवा लागीं सरतल्यांक सर्वाखाली तारान दिवंक तो शकता. कारण तांचे खातीर देवा लागीं विनाती करूंक तो ससना जियेता. असल्या एक श्रेष्ठ याजकाची आमकां गरज आसली. तो पवित्र, निर्दोशी, निष्कलंक आनी पातक्यातावन वेगळो केल्लो आनी आकाश प्रास उंच उबारलो. आदल्या श्रेष्ठ याजका बरे पयले आपल्या पातका खातीर आनी उपरांत लोकांच्या पातका खातीर सदांनीन बलिदान भेटोवची ताका गरज ना. आपणाकच ओपून दिवन हे बलिदान ताणें एकच फावटी केलें. नियमशास्त्र अस्कत मनशाक श्रेष्ठ याजकांक नेमता. पूण नियमशास्त्रा उपरांत दिल्ले सपुताचे उतार ससनाक संपूर्ण केल्ल्या पुताक नेमता. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. आमी पळयले देवाचे राज, ताचे सर्वासा सर्वस्तू आमकां देव दितलो. हालेलुया, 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 हालेलुया.
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्याही सवे आसो. सामर्थाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. सामर्थाचो वांजेल आवस्वर 12 वोळ 28 तावन 30 आणि 4 पर्यंत. St. Mark's Gospel, chapter 12, verses 28 to 34. शास्त्र्यामदलो एकलो जेजू साधुसेवा लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवन आसलो. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर उपादेसां भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली, पयलो उपादेस हो, आयक तूं इस्रायला, सर्वेस्पोर आमचो देव. तो एकलोच धनी. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मोनान आनी सगळे तुजे सक्तेन सरस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो, तूं जो करताय तसो तुज्या आपेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे प्रास वर्तो उपादेस दुसरो ना. तो वळतो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें. देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना. हें सत. सगळ्या काळजान, सगळ्या मोनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळ्या सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेल्याचो मोग करचो. हें सर होम, बेटवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी वर्तें. ताची जंतिकायेची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें, देवाच्या राजातावन तूं चड पयस नाय. उपरांत कोणेंच ताका खंयचेच सवाल करूंक देर घेवंक ना. देवाचें उतर हें, वखणी तुका क्रिस्ता. भावां भयणीनो, काल संजेर म्हाका गोंयांत तावन एक पुटा ईमेल आयला. ती बहीण हांगाची मंगळूरची पूण आसा गोंयांत. आनी त्या एक पेज एक पुटा ईमेलांत पयले मुक्काल पुटा तिणें बरयलां कशें तिका तिच्या कुटुंबाच्यांनी पयस केलें, कशें आतां जेजूक ती लागीं सरिल्ल्या उपरांत ती कुटुंबाची कोणें तिका पयस केल्ली तिका सोदून तिजो आदार सोदून आतां येतात म्हणल्या विशयान. आनी आदल्या म्हयन्यांत आमी रेत्रे गेल्ल्या वेळार 15 DVD तिणें घेतिल्ल्यो आनी परत्यान येताना आनी 15 हाडूंक तिणें आमकां लिस्ट दिल्या. आनी ह्या भयणीन तिच्या त्या ईमेलांत बरयलां, गोंयांत ती रावता त्या जाग्यार तिच्या घरा भेट दिताना खंय तिच्या घरा देवाचे उतार दिवच्या जायत्या भावांनी बरयल्ले बूक ह्या मॅगझीन आसात. तिणें बरयलां धाकल्याक जिजस कॉल्स. भाव पौल दिनाकरण, ताजो बापूय DGS दिनाकरण आनी ताच्या कुटुंबांनी देवाची सुम्याची सेवा करन वाचूंक, देवाचे उतार समजून घेवंक तांणी बरयल्ल्यो लिखण्यो तिच्या मेजार आसात. मात्र न्ही व्हडल्या भायल्या गांवच्या पास्टर क्रिस जॉयल ऑस्टीन आनी बेनी हिन तांचे बूक तिच्या मेजार आशिल्ले पळोवन साबार जाणां कुटुंबाची, साबार जाणां तिच्या पिरगजीची येवन म्हणटात खंय एपडी दोळे ओट कर न्हू, तुवें तातूंत बसला हिंगी, तुवें ताका गेला हिंगी. आतां भोवशा तिच्या घरा म्हज्यो DVD रास पडोवन आसतना त्यो पळोवन भोवशा तिका तेंच म्हणटात, तुवें फादर जेरी पटल्यान येताय की. पूण तिच्या ईमेलांत तिणें बरयलां, भाव भयणीनो, फादर जें कितें तुमी करनासात तें मुखारसून व्हरा, हास्त्या तोंडान जेजूक तुमी परगट करा म्हणून तिणें म्हाका बरोवन तें ईमेल धाडलां. जें कितें तुमी करतात तें तुमी हास्त्या तोंडान करा आनी मुखारसून व्हरा म्हणून. भाव भयणीनो, कित्याक तुमकां हो दाखलो दिलो गी म्हळ्यार हाची तिनूय वाचपा तुमी सारकें आयकल्यान जाल्यार तुमकां समजता तुजे तावन, म्हजे तावन, आमचे तावन देव कितें आशेता. तुमचे तावन मात्र न्ही, तुमच्या भुरग्यां तावन,
ಮಾತ್ರೇನೆ तुमच्या पंतुरांत आवन मात्रेने तुमच्या सेंतुरांत आवन मात्रेने तुमच्या मुखल्या पोरांत आवन मात्रेने ताच्या मुखल्या तोरांत आवन आनी मुखार मुखार येवन त्या तारांत आवन देव कितें विचारता आयच्या पयल्या वचपान ऐका द्वितीय नियम अवस्वर 6 आनी वोळ 2 कितें म्हणटा ऐका तूं तुजो पूत आनी तुजो नातू तुमची सगळी जीणभर सरस्परात तुमच्या देवाक भियोन चलशात जाल्यार ऐकलें गी कित्याक म्हळ्यार पंतूर घालूं ना कित्याक म्हळ्यार पंतुरा पळोवचे बाग तुका आसचें ना देखून पंतूर म्हणूं ना थंय सेंतुरी घालूं ना तुंतूर तंतूर आनी घालें मुखांतूर कांय बरोवना न्ही गी पूण तूं तुजो पूत आनी तुजो नातू म्हण घाला कित्याक 3 तकल्यो तुज्या मुखार खंडीत आसात म्हूण देव जाणा तूं तुजो पूत तुजो नातू सरस्परा तुमच्या देवाक भियेवन चला परच्या ब्रेस्तार आनी ताच्या आदल्या ब्रेस्तार आमी येणे गेल्ल्या ताची सुमार 18 कडेन मागण्या पावल्या आमी शिरवां पांगळा उडुपी मणिपाल तशें आमी पावल्या एका घरा थंयसर तो म्हातारो आब ताची धूव आनी ताच्या पुताची धूव आनी पुताच्या दुवेसो पूत 4 जाणां मेळ्ळी आमकां आनी हांव येतानाच तो आब ताका पळयतना ताची प्राय 90 उतरल्या आनी ताच्या दुवेची 70 उतरल्या आनी नातीची एक 30 उतरल्या आनी पंतुराची एक 2 या 3 वर्सां 4 तकल्यो आसात आनी त्या आबाची मलगड्या आबाची धूव म्हणटा म्हाका फादर 7:30 वरां बिगजेचेर बाब खंय भायर आसल्यार तुमचो ताळो आयकता ना खान घेवन बेत खान घेवन धांवन येता आनी बसून आयकता ताका दोळे सारके दिसनात पूण खान बरें आयकतात फादर बरें करून आयकता म्हणटा भावा भयणीनो हांव कित्याक तुमकां सांगता आनी वो आब म्हणालो आमी ताका मेळिल्ल्या वेळार फादर अशें तुमी देवाचें उतर दिता आयकूंक बरें लागता मात्रेणी निजाकी तुमी कितलें बरें काम करतात न्ही फादर म्हणालो आनी कितें करूंक तुमकां देव कृपा दिवं दी म्हणालो भाव भयणीन हांव कितें म्हणटा आमच्या कामा विशयी शाबासकी न्ही पूण ताका देवाच्या उतरां वरवीं आज कितें मेळ्ळां देवाची वळख ताका जाल्या ताका मात्रगी ताच्या दुवेकी जाल्या ती सुखान आसतना पळयता तिका मात्रगी ताच्या नातिकी जाल्या ती सुखान आसतना पळयता मात्रेन ताच्या पंतुराक त्या धाकट्या भुरग्याक जाल्या तोय बसून पळयता पाद जेली आयलो म्हणटा खंय धाकट्या भुरग्यांक पाद जेल्ली जाता तांकां जाय जेल्ली न्ही देवाचें उतर तेंच सांगता भावा भयणीनो जरच परा तुज्या देवाक तूं जना जा ताका भियेवन चल हें चड गरजेचें आज लोक आतां आमी उलोवन आसतना म्हाका भाव संतोष म्हणालो तो धाकटेर पळय ताका जायतीं जाणां मेळोंक येतात मात आस्पत्रेन तो वावर करनासा देखून जायतीं जाणां आस्पत्रेन न्हिदलेल्या वेळार पळयतात खंय बीग जे सुकानात 1:30 आनी 7:30 पूण हांगा येवंक भियेतात खंय तरी ती कोणाक भियेल्यात देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां कितें सांगता कोणाक भियेचय आमी कोणाक भियेता देवाक भियोवचें म्हळ्यार अयो मारता कोण ना शिक्षा दिता कोण ना दंडीक आपटिता कोण ना तें भे न्ही देवाक भियोवचें म्हळ्यार देवाक वळखोवचें ताका पयलो स्थान मान दिवन सगळ्या काळजान मोना सक्तीन अज्ञान ताजो मोग करचो तुका देव बिरांत आसा म्हण दाखोवचें म्हळ्यार कितें अर्थ तुवें तुज्या सगळ्या मोनान म्हळ्यार समजून हें तुका जाणवाय आसा सगळ्या तुज्या काळजान खरो मोग आसा देवा थंय सगळ्या तुज्या सक्तेन तुज्या दोळ्यांनी पळोवंक आशेताय हातांनी ताका वाखाणूंक आशेताय तुज्या तोंडान ताका परगट करूंक आशेताय तुज्या खांद्यांनी ताका आयकूंक आशेताय तुजे पाय खंयसर ताका परगट करतात खंयसर ताका मेहमान दितात थंयसर धांवंक आशेताय सगळ्या सक्तेन म्हळ्यार अर्थ तो आमची चुचुमाय थंय तावन येताना तिका हांगातावन पळयचे तुमी कशी विगी धांवून येता त्या प्रायर जाल्यार उरले थोडे आसा तरणाटे दाटे मोठे जाय गी नाका गी जाय गी नाका गी आनी ते दाळ तिले मोबायल हातान कानी
सगळ्या सक्त्यान म्हळ्यार हांव देवाचो शेता म्हाका दुसरें कांय पडोन वचोंक ना. सुटसुडीत चिटला बरी उडोवन ती मात्र न्ही जायतीं जाणां हांव पळयता. बासारतान देवल्या तक्षण कोश्टेन ती धांवन अरे वेळ जालो आज पयलींच सुरू केला म्हण धांवन येतात. सगळ्या आत्म्यान म्हळ्यार हांव जाणां खऱ्या एका निसा देवाक 10 जाणांक न्ही. देवाक तुवें तुज्या सगळ्या काळजान म्हणून सगळ्या आत्म्यान तुवें ताजो मोग केलाय जाल्यार देवाचो एकवटल्याचो मोग तुका आपापील सुख जाता. सांतांचो मोरयेमायचो या अंगात जीव आसलेल्या सांतांचो एकच सर खूब जाता. भिये नाकात. विंगड त्या कोणशाक थंय ताका दवर न्हू नमस्कार करची गरज ना. खऱ्या निसा देवाक तुमी सगळ्या मोनान सगळ्या काळजान सगळ्या सक्त्यान आनी सगळ्या आत्म्यान तुमी ताजो मोग केला वयतर खऱ्या देवा थंय एकवटलेल्याचो मोग आपापील जाता. देखून म्हाका हें उगडापें जाल्ल्या उपरांत ह्या संवसारांत कितलीं जाणां देवाचें भुरगीं जावन उजवाडत आसा सगळ्यांक हांव एकच रितीन क्रिस्ताचें कुटा म्हूण समजून घेता. देखून तो आयच्या दुसऱ्या वचपांत एक विषय सांगला ऐका. दोळे उक्ते दोन कान उक्ते दोन ऐका. आमी ह्या जाकांची गरज ना. तुम्ही जाणात की देवाचे उतार सांगता आता ह्या जाकांची गरज ना. हो कितें अशें म्हणटा खंयच्या धैर्यान म्हणटा उठा आमी ह्या जाकांची गरज ना म्हणटा. आयचे दुसरें वासाप एब्रामा बरोवन ऐका ऐका ऐका. आवाज 7 आनी ओळ 23 2 नी 3 पुटी वास. आदल्या करारांत सबार याजकांची गरज आसली. सबार याजकांची गरज आसली. कित्याक ते मरतले देखून आपले याजकपण तांचे याजकपण फुडें व्हरूंक मुखारसन व्हरूंक एक एकल्याक जायनातले मेल्ल्या उपरांत ताचे मुखारसन व्हरूंक आनी एकल्याक विंचताले. पूण जेजूचें याजकपण शाश्वीत बाळता. पूण जेजूचें याजकपण शाश्वीत बाळता. ताच्या पयलें 30 वळ परत्यान वास. आदी जायते याजक गरज आसले आतां गरज ना. ऐका. आदल्या करारांत सबार याजकांची गरज आसली. सबार याजकांची गरज आसली आदल्या करारांत पोरण्या तेस्तामेंतांत नव्या तेस्तामेंतांत. आतां ह्या काळार याजकांची गरज ना. कित्याक क्रिस्ताक वळखले. हांव सांगता तुमकां आतां एक तुमकां रेव्हलेशन एक रेव्हलेशन. क्रिस्ताक वळखल्या हेर पंगडाच्या भावांक कोणाकी याजक म्हणनात. तांकां पास्टर म्हणटात या गवळी म्हणटात. सारकें समजून घ्या ताजो अर्थ कितें. तुम्ही म्हणटात हांव भोवशा अल्लोला कल्लोला करूंक आयला ना. जेजूनी म्हणलें न्ही की हांव संवसारांत तलवार काडून घेवन आयला म्हणून. तीच तलवार म्हाकाय दिल्या देवाचें उतर. देखून आतां तुका आनी म्हाका आमकां गरज ह्या याजकाची. कोण तो 24 आतां. पूण जेजूचें याजकपण शाश्वीत बाळता. शाश्वीत. तर तुमचो श्रेष्ठ याजक कोण. तुजो प्रधान याजक कोण सांगा. तुजो आनी म्हजो आमचो खरो याजक कोण. तुजे खातीर म्हजे खातीर आमच्या खातीर खरें बलिदान खरो सॅक्रिफायस देवाक भेटयला कोणे. देखून हांवें तुमकां सांगलां एब्रामा बरयल्ल्या पत्रांत 10:10 दुसऱ्या खंयच्याय याजकांनी कितल्याय धर्माध्यक्षांनी कितलें भेटयल्यार कांय ना म्हणटात. ऐका ऐका ऐका. म्हजें उतार न्ही देवाचें उतार. एब्रामा बरयल्ल्या पत्रांत 10:10 आनी 11 देवाचें उतार. हर एक याजक. पूण आतां संवसारांत आमी याजक म्हणचे हर एक याजक दिसपडते आपले मण्यारपण चलयतात. दिसपडते सदांय आपले मण्यारपण चलयतात. आनी परत्यान तीस बलिदानां भेटयतात. भेटयल्लींत बलिदानां परत्यान भेटयतात. तरी ह्या बलिदानांक त्या परत्यान भेटयलेल्या बलिदानांक पाप काडची सकत आसना. पाप धुवची सकत आसना. देखून सांगलें मेल्ल्यांक मिसां भेटयनाकात. आणि कालच्या दिसा शुक्रारचो दीस नोव्हेंबरची 2 तारीख हांवें सांगलें काल मिस भेटयतना हांव मेल्ल्यांक मिसां भेटयना. हांव जीव आसल्ल्यांक मिसां भेटयता तुमकां तयार करूंक.
त्या श्रेष्ठ याजकाने तुझ्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर कितें केलां म्हण परत परत तुमकां उगड आसा कारण त्या याजकाच्या हातान पडा, ताणें केल्लो तो सॅक्रिफायस स्विकार करा आनी ताच्या बलिदान आमकां तुका आनी म्हाका आमकां देवान कोणें जिजून देवा सवय बापा सवय एकवटायलां म्हणलें दाखयता. आतां फाटीं वसायचे दुसऱ्या वाचपाक मुखार वास. पूण जेजूचे येजकपण जेजूचें येजकपण शाश्वीत बाळटा. शाश्वीत बाळटा. देखून भाव भयणीनो, तुजो आनी म्हजो आमचो श्रेष्ठ येजक, एकच येजक, खरो येजक जावन आसा जेजू. मुखार. कित्याक तो सस्नांक जियेता. कित्याक म्हळ्यार ताणें बलिदान पेटयलां, तो मरोंक ना, तो सस्नाक जियेता. आदल्या काळाचे पोरण्या तेस्तामेंतांतले आनी पोरण्या करारांतले याजक ते मेल्यात, पूण वो याजक सस्नाक जियेता. आनी तशें आसतना आपणा मारिफात देवाक लागीं सरतेल्यांक सर काळी तारण दिवंक तो सकता. ताचे मारिफात देवाक लागीं सरतल्यांक हें गरजेचें. आमी बापाक लागीं सरत जाय कोणा मुखांतर, कोणा मारिफात. देखून वो हें कास्त तें कास्त, वो पंगड तो पंगड सोड सोडा. आतां वेळ पावला, निमाणी घडी लागीं पावल्या, ताचे मारिफात हांवें आनी तुवें आमी कोणाक लागीं पावो जाय? कोणाक लागीं पावो जाय? बापाक. देखून भाव भयणीनो, हे मोतीक वचून दी तुमच्या. आज म्हाका बापा जशी वचूंक हांवें जेजूक लागीं सरात जाय. देखून साच्या पयलीं हांवें सांगलें, जेजू जशी येतल्या त्या भुरग्यांक मार्काच्या वांजलांत आवस्वर 10 वळी 1 तावनूच जेजू जशी भुरग्यांक काडटाना शिसांनी आडयलें, शिसांनी बेश्टयलें. ऐका जेजू जशी येतल्यांक शिसांनी बेश्टयलें. आज जेजू जशी येतल्यांक खरें देवाचें उतर आयकून जेजूक लागीं सरतल्यांक ताचेच शिस ताणेंच मनियारी म्हूण विसून काडलेत आडयतात. त्या दाळा जाल्ल्या बरी आतां हें जाता. ऐका मार्काचो वांजल आवस्वर 10 आनी वळी 1 तावन. जेजू थंयतावन भायर सर जुदेव प्रांत्यांत आनी योर्दान न्हंय पलतडीच्या गांवांत आयलो. हांगा लोकां जमे ताज्या फाटल्यान आयले आनी ताजे सवय फर्माणे तांकां तो शिकोवंक लागलो. 19 तावन मार्काचो वांजल आवस्वर 10 आनी वळ 19 तावन. आपल्या ल्हान सॉरी मार्काचो वांजल आवस्वर 10 वळ 13 तावन मुखार बस. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर पळया न्ही, ऐका आपल्या ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकान त्या भुरग्यांक ताजे सरशी हाडले. जेजू सरशी हाडलें, पूण हाडलेल्यांक सिसांनी बेश्टयलें. पूण हाडलेल्यांक सिसांनी बेश्टयलें. पूण हाडलेल्यांक सिसांनी बेश्टयलें. कोणे? सिसांनी. कोणे? सिसांनी. कोणाचे शिस्ते? कोणाचे शिस्ते? शिसांनी बेश्टयलें. आनी हे पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो. शिसांनी जेजू सरशी येतल्यांक बेश्टयतना जेजू नाखुशी जालो. कोणाचेर? शिसांचेर. आनी सिसा लागीं तो म्हणालो ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा. तांकां आडायनाका. जर जेजू सरशी येताना तुमकां कोणी आडयता जेजूचे शिस कोणी ते जावं दी, तांकां हें उतार काण दिया. मार्काच्या वांजलांतले आवस्वर 10 आनी वळ 14. जेजून तांकां म्हळें आडयनाकात. देखून आतां फाटीं वच आयच्या दुसऱ्या वचपाक बापा सरशी वसा जे आमी जेजू मारिपात थंय आपणा मारिपात बापा सरशी. ऐका तें तशें आसतना आपणा मारिपात देवाक लागीं सरतेल्यांक, देवाक बापाक सर्गीच्या बापाक लागीं सरतेल्यांक सर्व काळी तारण दिवंक तो सकता. पळया न्ही, देखून भावा भयणीन हांवें घडलां तें कांतार. बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत. म्हाका आनी तुका आपयता कोण? ताज्या गोपांत येवंक. खंयच्या संस्थांत मेंबर जावंक न्ही, खंयच्या धर्मांत मेंबर जावंक न्ही.
ह्या खंयच्या बेसांत रिलिजियस बेसांत धार्मीक बेस म्हणून त्या बेसांत बसोंक न्ही भियेनाकात. देखूनच म्हाका विंगड केला देवान. म्हाका विंगड केला कित्याक हें देवाचे उतार उस्तून काण तुमकां दिवंक. नाजाल्यार बरकात ना आमकां. नाजाल्यार आमकां पापासाची येवची वेची वाट उक्ती जायना. आडयतात आनी बापासो सगळो मोग करूंक आमकां सोडिनात. हाच्या पयल्या वचपांत आनी हाच्या वांजलांत कितें सांगलां? पाठीवसाच्या पयल्या वचपाक आवस्वर सो आनी वोळ चार. तुवें तुज्या पुतान, तुज्या नातवान, तुज्या पुंतुरांनी, सगळ्या तुज्या कुटुंबान देवाक भेजय. आनी ताज्या उपरांत देखून इस्रायेला आयक. इस्रायेला म्हज्या परजे आयक. ते पाळूंक सत्राय गे. आनी कितें सांगलां? ते पाळूंक सत्राय गे. अशें सरस्परा तुज्या पुर्वजांच्या देवान, तुज्या पुर्वजांच्या देवान सरस्परान आपूण तुका दितलो म्हूण बसयल्ल्या. कितें तुका दितलो म्हण तें बसयलां तें सगळें तुका मेळटलें. देखून सवी वळ कितें करता? न्ही, चवथी वळ आयक इस्रायेला. आयक म्हज्या परजे आयक म्हज्या इस्रायेला. सर्वेस्परा सरस्पराक सरस्पर एकलोच. आयक तूं सरस्पराक. सरस्पर तुजो देव एकलोच. देव कितले? देव कितले? हाका एवढे रेत एक अनुभवार्थी भयण येवन म्हणाले साबी भगवान एक है म्हणाले. आनी साबी भगवान नहीं है, सबका भगवान एक है म्हणाले ताका. साबी भगवान एक नहीं होते. सकट देव एकच जातात की सांगा. ती बहीण म्हाका अनुभवार्थी बहीण येवन म्हणटा साबी भगवान एक है. तुम्हारा भगवान, हमारा भगवान, उनका भगवान, सभी भगवान एक है. मैं बोला नहीं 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 नहीं, सबका भगवान एक है, सबका मालिक एक है, सगळ्यांचो देव एकलोच. ऐका, आमचो देव, आमचो देव सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या सक्तेन सरस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर. पळयानी तें गरजेचें. धर्माचो मोग कर, जातीचो मोग कर, तुझ्या कुळयेचो मोग कर, तुझ्या भाशेचो मोग कर, तुझ्या घराचो मोग कर, तुझ्या पदवेचो मोग कर, तुझ्या अधिकाराचो मोग कर, तुझ्या बिझनेसाचो मोग कर, तुझ्या पुताचो मोग कर, तुझ्या दुयेचो मोग कर. ते बरें मागीर पयलें देवाचो मोग कर. आनी कोणें पयलें देवाक पयलो स्थान मान ताच्या मोनान काळजान कुडींत आत्म्यान दिला ताका देवाचें राज आसा. आजकाल थोडी येवन विचारतात खंय एकलो भाव आतां म्हणालो म्हाका तो एका रितीर गेलो खंय तो रिती दिवचो पळय येजाक म्हणटा खंय अरे 10 जाणांक तांकां विजा मेळच्या खातीर मागया आनी 10 जाणांक तांची पिडा गुण जावच्या खातीर मागया आनी 10 जाणांक काले तांचे पॅन कार्ड तुका ते समाजांच्या खातीर मागया. हे पुराय काले सोने वांटतात. ते सोने वांटतात. आज कित्या खातीर मागचे आमी? सोदात पयलें सोदा पयलें सांग आयिल्ल्या पिढे सांग सोदा पयलें देवाचेर सकट मेळटा. वडलो भाव आयलो ताच्या पुता कान्योन आयला म्हजी शिकोवन जावन फाटल्या पासून ती क्यात दोन मागता हांव खंडीत मागता मीस जावन मागीर आराधन जावन मागता म्हळें. ताका वेळ ना. तो बायकान येवन पुताकान येवन गेलो. देखून म्हजे अशें आयिल्ल्या कोणाय की पयलें हांव मागता तूं बरो जाता म्हण हांव सांगना. पयलें सोदा तुमी पयलें सकट तुमकां काम नातल्यांक हांवें सांगचें तें पयलें सोदा सर्गींचेर रास. काम तुका सैरीक मेळनातलें पयलें सांगचें हांवें सोदा तुमी पयलें सर्गींचेर रास. सैरीक तुका जागो सोदतात पयलें सोदा ताका जागो मेळटा हें नाका. सोदा तुमी पयलें ताका सोदल्या पावन आनी जेन्ना तो मेळटा आरोन धरा ताका वेंगेन धरा पटलून धरा आनी सगळ्या मोनाक काळजां सगळ्या नातम्यान ताजो मोग करा आनी सांगा म्हजो देव म्हजे सवें आसा. वडल भयणीन बायन आमकां सांगलें न्ही हांव भियेना हांव दुबावना. देखून हांव कश्टाक खंयच्याय की हांव दरसांडिना. देखून भाव भयणी जायत्यांक हाजी समजून येना. देवाचो मोग करचो म्हळ्यार थोडे चिंतात आयतारे दीस वचून ती हाजिरी घाल्यात आय पुरो म्हाका ताणें पळयलो कोणे विकारान हांव येता म्हण ताका कळ्ळें म्हजो पोंड तयार आसा. पोंडा गेल्या पुरो वयरेचें नाका. हांव तरणाटो आसतना म्हाका पळयलो म्हजी हाजिरी घाली म्हज्या व्हंकलेकान येवन येता तो म्हाका आशिर्वाद दिवंक.
आज तुवें आनी हांवें आमी सारी जय थंय वेची वाट आमकां उक्ती जाल्या गी ताजी तुका आनी म्हाका आमकां वळख जाल्या गी ताज्या हातांत हांव आनी तूं आमी आसांव गी ताजो खरोच आमी चड वस्तू प्रा चड मनशा प्रा चड पदवे प्रा अधिकारा प्रा चड आनी चड ताजो हांव आनी तूं आमी मोग करता गी म्हणलें सवाल आनी तेंच सवाल आयच्या वांजलांत शास्त्री म्हळ्यार सगळें शास्त्र सगळें जन आसलो एकलो येता आनी म्हणटा जेजूक मार्काच्या वांजलांत आवस्वर 12 आनी वळ 20 आनी 8 ऐका शास्त्रामदलो एकलो जेजू साधू सेवा लागी करतलो त्या तर्का कान दिवनासलो शास्त्री येता शास्त्री म्हळ्यार मेस्त्री शिक्षक टीचर लेक्चरर प्रोफेसर PhD केल्लो परमनंट हेड डॅमेज जाल्लो एकलो येता कोणा सशी जेजू सशी येता आनी म्हणटा जेजून तांकां सरकी जाप दिल्ली पळोवन जेजू ताचे कडेन तर्क करतले सरकी जाप दिली ती पळोवन तो मुखार आयलो शास्त्री येता आनी मुखार येता आनी म्हणटा आनी सर उपादेश मस्त आसा 10 आसात ते सगळे 10 आसले ताणें 2 केल्यात पयले 3 एकान गेल्यात उरले 7 दुसऱ्यान गेल्यात हांवें सांगला तुमकां 10 उपदेशांनी शिकवून दिताना सगळे 10 उपदेश आसले ताणें 2 केल्यात एक नीट आनी एक आड नीट म्हळ्यार पयले 3 उपादेश देवाक संबंध जाल्ले उरले 7 आड म्हाका आनी म्हज्या पेल्याक संबंध जाल्ले ह्या कुर्सांत 8 आपूण आसात ते 10 उपादेश ते 10 उपादेश ताणें गेल्यात 2 उपादेशांत आनी तातूंत पयलो जावन आसा नीट गांस पयलें तुज्या देवाक जाणा जा पेलो आपशंत तूं पेल्याक तूं आपशंत वळखताय कोण खरेंच देवाक जाणा जाल्यार ती आपल्या पेल्याक वळखतात आनी कोण देवाक नेनात ती आपल्या पेल्याकी नेनात वळखनात ऐका सर उपादेशा भितर पयलो खंयचो म्हणून पयलो खंयचो उपादेश तो सर उपादेश 12 आसात इतले दिल्यात सवाल करी लागलो जेजून ताका जाप दिली पयलो उपादेश हो आयक तूं इस्रायेला इस्रायल म्हळ्यार देवाची परजा देवाक वळख काडलेली परजा आयक तूं इस्रायेला सरेस्पोर आमचो देव सर पदवेदार तो तुजो आनी म्हजो आमचो देव तो एकलोच पोर पेपरार हांवें वाचलें सांत क्लाराक 9 दीस नोवेन केल्यार मेळनातले मेळटा खंय पेपरार एडवर्टायजमेंट सांत क्लाराक 9 दीस नोवेन केल्यार इम्पॉसिबल आसलें सगळें पॉसिबल जाता खंय पवित्र पुस्तकांत एकच म्हाका दाखयला इम्पॉसिबल आसलें पॉसिबल ताका एकल्याक मात्र म्हणून कितले देव तुका देखून भावा भयणीनो देवाचे उतर सांगले एकलोच तो देखून हांवें हाज्या पयलें तुमकां सांगलां कितें तें सांग म्हाका एक देव एक आत्मा एक बावाड आसा एक देव तुजे तें आसा एक आत्मो देखून तुका आसोवन दी त्या एका खऱ्या निजा देवा थंय तुज्या आत्म्यान दवरलेलो तो बावाड एकच देव तो एकलोच तुजो धणी सगळ्या तुज्या काळजान देखून त्या खऱ्या एका निजा देवाक सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन बोळान सरस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो देखून हांवें कित्याक देवाचें उतर दिता खऱ्या एका निजा देवाची तुमकां वळख मेळात म्हणून काल ते आमच्या बायेन थंय वाड्याचें कितें मागण्या समज जाता म्हूण 50 DVD घेवन गेल्या ती तें आसलें वांटून दिवं आनी तिणें सांगलें खंयची बरी म्हणून तिका हांवें सांगलें तूं व्हरता जाल्यार जाणा जा देवाक तुज्या पयलें व्हर म्हळें त्यो 10 आनी उरल्यो दादा म्हणून 50 VCD घेवन गेल्या ती बहीण आमची बाय हेलेन बाय वाड्यांत ते मागण्या जमत एका इल्ल्यांक तुमी केक वांटात न्ही तुमी काल लाडू वांटात न्ही तुमी काल बिस्कुटे वांटात न्ही तिणें देवाचें उतार दिलां जाणा जा देवाक तुज्या म्हणून 50 काल व्हरून गेल्या जाणा जा देवाक तुज्या आनी जेन्ना हर एकलो खऱ्या निजा देवाक जाणा जाता आमी जाता एक गवळी एक हिंड धर्म गेले पंगड गेले वो मुजो ही मुजी म्हणल्यार गेले वळोन गेले
ते सुपर सँडी आयिल्लें पळय आतां हांगा एक सुपर सँडी येवंक आसा कोण पळय मुजे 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 म्हणटा तांचें पुरो वजें व्हरूंक परत ताचे ताजो मोग करा भाव भयणीनो ताज्या हातान पडा आनी कोण ताजो मोग करता कोण ताज्या हातान पडटा तो सांगता अळे तुजे बरीत कसो तूं म्हजो भुरगो अळे तोय म्हजो भुरगो अळे तेय म्हजें भुरगें आमी एकामेका वळखात हांव देवाच्या भुरग्यांक आनी हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां डॉक्टर संतोशान सांगिल्लें तें देवाक भुरगीं मात्र आसात नात्रानांत म्हजी व्हडली माय देवाचें भुरगें तूंय देवाचें तुजें नात देवाचें तुका तें नात म्हणून देवाक तें नात ह्या पंतूर जायना सक्कट देवाची 90 जाल्ली 90 क्रॉस जाल्ली देवाची भुरगीं 19 जाल्ली आनी 9 मंथ्स जाल्ली आनी मुखार 9 मंथ्स जावची सगळीं देवाची देखूनच आयच्या पयल्या वचपान आमी आयकलें तूं तुजो पूत तुजो नातू मागीर तूं गेल्ल्या उपरांत तुज्या पुताक ताजो पूत आनी ताजो नातू तुजो पूत मेल्ल्या उपरांत तुजो नातू जाता बापूय ताजो पूत आनी ताजो नातू संततीच्या संतती पर्यंत एका कार्या निजा देवाक वळखून ताजो मोग करून ताज्या एकवटांत आसून आमी जियेता तर खंडी जावन भाव भयणीनो देवाचो आदार तुका आनी म्हाका आमकां आसा आनी ससण्याची जिवीत ही आमकां खंडीत आसा ससान जिवीत जोडी जाय तर आमी कितें करी जाय हें सवाल देखून तुवें आनी हांवें आमकां तेंच सवाल विचारी जाय आज हांगा आसले हांवें ससान जिवीत जोडी जाय तर कितें करी जाय सगळ्या म्हज्या मनान सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या शक्तीन सगळ्या म्हज्या आत्म्यान हांव आसा सदां काल आसा तुजे सवय आसा म्हणल्यार खरें एका निजा देवाचो मोग करी जाय आनी त्या दाळा हांगा आमी ताजो मोग करता तर ससनाच्या जिवितांत त्या श्रेष्ठ याजका जेजू सवय आमी ससनाच्या ससनाक जियेतल्या आनी खंडीत जावन भाव भयणीनो जें कितें ताणें जेजू मारिपात बापाक सटशिवेची वाट दाखयल्या त्या वाटेन आमी हांगास चलता तर एक दीस आमकां सर्गीच्या राजांत आमचे वनी पयलें देवाक वळखल्या जेजू स्विकार केल्या सर सादा भक्तां सवय बरी माया सवय देवदूतां सवय सर्गीच्या राजांत आसल्या सर देवाच्या भुरग्यां सवय आमी ताच्या वैभवांत ताच्या महिमेंत भागीदार जातल्या देखून हो उपादीस आमी मोनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत संपूर्ण तरान देवाच्या महिमे खातीर पाळूंक खुशी वरया आनी हेरांकी पाळूंक तें सत आमी तांकां परगट करया आमेन. सर्गीच्या घेऊनो घेवा रक्तामासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलू आबा बापा सर्गीच्या घेऊनो घेवा रक्तामासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलू. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पवित्र सभाच्या आदाराक सर्वेस्पौर मानून घेवन बापा तुज्या पुता जेजूच्या एकाच बलिदानांत आमी भाग घेता ताज्या ह्या जागपणांत आमी वांटो घेता आमच्या खातीर ताणें वारयल्ल्या रक्ता मुखांत्र आनी कुर्साच्या मरणा मुखांत्र आनी पुनर्जीवन जावन आमकां दिल्या त्या बरवशांत आमी एकवटता वस्तू भावार्थ वस्तू बरो वस्तू पातयेनी दवरून सदांच तुज्या एकवटांत आसूंक तूं आमकां तयार कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तै
जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो ओ कायदो नितेस आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी हांव खामरेच्या उदरान ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुडसार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतांनी समेत भोगतां सांगाती तुजे मायमेचें किर्तन एकाच ताळ्यार आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस पोतू सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा करस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या अपवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जाऊन दी आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत ती समर्पणची तेचपर्यंत जवान जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सो गोड परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणास आनी पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपण उडास करता हो जिवित सोंडे सर्वांची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत चवतला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा अख्खे प्रितमेचे विस्तारलेले सर तुजे पवित्र सभेचो तुजे एकवटलेल्यांचो तूं उगडास कर आमच्या गोवळ्यांचो आमकां तुजे सर शाडटल्या सर तुवें विसरून काडलेल्या सर सेवकांचो आनी तुज्या प्रिती मोगांत एकठांय जाल्ल्या सर तुज्या भुरग्यांचो तांकां सर्वांक तुज्या प्रिती मोगांत तूं वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टागती मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरे देवाची म्हाका सांगाती बग्यान दंदुतांनी सर खाळी तुका मानवल्या आतां सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी देर घेवन एकवटान भावार्थान एका कर्यानी जा देवाक उलो मारया आनी म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले तूं आमकां निवार
दया करून या जिवितांत सवस्त काय ददोस काय आणि संपूर्ण काय तू आमकां दी सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडवंत राज येशू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार का कोलतेन सर पातकांतले तू सुटय आनी सर आकांतांतले तू आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदामळे तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसच्या भावार्थाचेर हांगा जमो जाले ह्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तांकां आनी आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमचे त्या रजवरसले ताय ससनाच्या ससनाक आमेन जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो एकामेकां आमी शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी सेवंक पेताव ती आमच्या जट्ट्यानी केस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक बलायकेन वखात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे तशेंच आम्हा सर्वांचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सरसुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या कासुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडन रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन प्रार्थुया मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या या पवित्र बलिदानांत आम्ही तुझ्या भुरग्यांनी वांटो घेतलो सदांच तुझो सगळ्या काळजार मनात सक्तीन आत्म्यान मोग कर तुवें बसयलेल्यां जिवीत जोडून तेंचो बरेपण आमच्या भाव भयणी सगळें वांटून घेवंक ह्या पवित्र बलिदान आमकां जाय कृपा आनी आदार दे हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो सर्पद्वेदा देव बापूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबात असल्या सर्वांचेर आपलो आशीर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानेन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार